Psalm chapter 126 verse 5. दुका गळून ओमता ती गितां गावन लूक दिली. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगले, हांव सुको जिविताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदीच बुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदीच ताणेवचो ना. John chapter 15 verse 5. वय हांव दाखवाल आनी तुमी पांटे, जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेस्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विण तुमी कांयच करूंक शकनात. Luke chapter 24 verse 28. एम्माउसाच्या वाटेर उलयत वेता तांकां वचूंक जाय त्या हळ्ळेक ते येवन पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेताशें केलें. पूण तांणी परतून म्हळें, आमचे सांगाता राव, आज सांज जाली आनी घडयेन दीस पडटलो. देखून तो तांचे सांगाता रावूंक भितर सरलो. उपरांत ताचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गा दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. कवळ तांचे दोळे उक्ते जाले, तांणी ताची वळख धरली. Exodus chapter 20 verse 8. साब्बाताच्या दिसा उडास दवर आनी तो भगेवंतपणी सांबाळ. Psalm chapter 105 verse 7. तो सुसरेस्परमचो देव, सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. Psalm chapter 18 verse 6. म्हज्या आकांतांत सरेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. John chapter 9 verse 38. ताणें म्हळें, हांव सतमंता चोमया आनी सरपडोवन जेजूक ताणें नमस्कार केलो. Matthew chapter 24 verse 35. आकाश आनी भुमी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात. Luke chapter 24 verse 52. आनी ताका आराधन करतस ते वर्त्या संतोषान जेरुसलेमा पाटी गेले. Matthew chapter 14 verse 32. टोवळ दोणीर असलेले जेजूच्या पांयांक पडोन म्हणाले, मी सायकी देवाचो पूत. Matthew chapter 28 verse 17. ताका पळयतच दिसांनी ताका नमस्कार केलो, ताचे भितरल्या थोड्याचो दुबाव टोवळ पर्यान वसूंक नातलो. Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे सरशी समेज तुमी कश्टांतल्यान आनी वजन वयतल्यानो, हांव तुमकां विशेव दितलो. Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळी ताणें तुटयल्यो. Psalm chapter 34 verse 4. सरेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका तो निवारता. Psalm chapter 147 verse 3. पापसाली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. Psalm chapter 56 verse 3. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळा हांव तुजेर विश्वास दवरता. Psalm chapter 34 verse 19. नितीवंत मनशाचेर येता ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सरेस्पर ताका निवारता. Baruch chapter 4 verse 21. म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घेया, देवाक उलो मारा आनी तो तुमकां जबरदस्तेंतल्या दुस्मनाच्या हातांतली सोडयतलो. Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सरेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा, तुमची काकूट करूंक तो उरता, कित्याक सरेस्पर न्यायनितीचो देव, ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. Romans chapter 10 verse 13. पवित्र पुस्तकात सांगतात या प्रमाणे सरेस्पराचे नाव उलो मारता तो हर एकलो तारण सरतलो. Psalm chapter 30 verse 10. सरेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकूट कर, सरेस्परा म्हाका पाव. Psalm chapter 86 verse 15. पूण तूं सुम्या दयाळ आनी काकुतीचो देव, तूं सोंसणीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. Matthew chapter 5 verse 4. रुदान करतात ती कितली बागी, देव तांकां बुजयतलो.